सगल्यांक माय मोगाचो येवकार ह्या मिसान वांटो घेवच्याक आनी तुमची खाजगी मागणी तेसां आसात ती मनांत धरून ह्या मिसान वांटो घेतना तुमी म्हजे पासत मागात आनी हांव तुमचे पासत मागतां. भाग्योन फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो पाय, आमचो गोंयचो सायब आमचे पासत मागता आनी विनंती करता. ताणें जें आमकां मेळून दिलेलें आसा ताचे पासत आमी देवाक दिनवासया आनी आनीकूय जें जाय तें आमी कळून ह्या मिसान आतां वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. भयणीन भावनो, आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं, देवान आमकां मोगान रचलेली आसा. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया, कित्याक ताची भुरगीं जावन आमी मोगान जिवंक ना. आमी वायट केल्लें आसा, आमी वायट उलयलें आसा, वायट करण्यो आमचे सवें घडलेल्यो आसा. तें आमकां भितरल्यान शांती हाडिना, पूण आमचें जिवीत कासावीस जाता. हें सगळें देवा सरशी आमी दवरया, हात जोडया आनी काळजान थावन ताचें बोगसणें आमी मागया आनी गायन करून म्हणया. सोरपोदिदा देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवणपणाचो गूट आमी दोबाज्यान समोरमता. तो मोहिमेंत परतून येवचे वेळी सगळ्या भक्तां बरोबर संतोषपरीत काळजान ताका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलूच्या सांगाता वेताले तांणी ताका आतेन पर्यान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोताक जाता तितले वेगीं पावलूशी येवंक आज्ञा घेवन ते परते गेले. पावलू आर्योपागा मोदें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखनासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखनासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलें रोचलां तो देव स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलोले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आखी प्रितूम भरूंक एकाच मनशा तावन सगळें मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोखचें तें ताणें थारायलां आनी अमक्या अमक्या गांवांक शिवो घातल्यात. ह्या वस्तूं वरवीं सांसपून सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तांव पयस ना कित्याक ताचे सवें आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव जशें तुमचे मदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरलां आमी खरेपणी ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कळेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगराचे रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें हे विशीं आमी दुसरे पावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कडसरलो तरी थोड्यांनी ताका एकटोवन बावार्थाक वेंग मारली. हांचे मदें आर्योपागीत दियोनीस दामारीस नांवाची एक बायल आनी येरां आसलीं. त्या उपरांत आतेनांतलो भायर सरून पावलू कोरिंताक गेलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. सगळीं म्हणुया स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. स्वर्गात तावन सर्वेस्पराची स्तुती करात उंच मळबार ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या भक्तानो सगळे तुमी ताच्या दरबारानो ताची वाखाणी करात. जबाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. प्रितुमे वेले राजा आनी सगल्यो पोरजा कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मुन्सुबीदार जाणटीं आनी नेणटीं तोन्नाटीं आनी म्हातारीं चेडे आनी चेडवां तशेंच सुपुल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळां. जबाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. तीं सगळीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव तोर व्हरतें. स्वर्गा आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. जबाब स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. आपले पोरजेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भक्त. इस्रायलाचीं भुरगीं ताणें वेंगेंत घेतलोली पोरजा. जबाब स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शारोती दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांकाळ आसतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पोराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआमा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, अजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगलेल्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदराचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. आमी दोतोन्नींत भुरगीं आसतना हो जबाब शिकल्या, देव खंय आसा? सगले सुवातेचेर. आयज पयलें वाचप आमकां कितें सांगता न्हय, आमी ताचे सव्वे आसा, जियेता आनी भोंवता. आमी ताचे सवे आसा, तो आमचे सवे आसा म्हणून ताणें आमकां सांगलां. पूण तितलेंच न्हय, तो ल्हान आनी व्हड. जशें आमी एका फोळ्यार बरयलें की ना तें आमकां दिसता, पूण फोळो नासतना बरयलें तर तें दिसना, पूण बरयलां न्हय. देव जावन आसा एक फोळो कसो, जाचेर दिसता आनी दिसना त्यो वस्तू सगल्यो आसात. ताका लागून ही खोल शिकवण आमकां ल्हानसानूच दिलेली आसा, पूण ताची पूर्ण समजणी आमकां तेन्ना मेळची ना. ती आमकां जितली आमचें गिन्यान वाडत वाडत वेता तेन्ना आमकां तें समजोंक लागता. आनी जेजून आयज कितें सांगलां आमकां तेंच, म्हज्यान तुमकां जिविताचे सगळे मूल्य आतांच शिकोवंक जायना, कित्याक तें तुमकां समजोवचें ना. सोंपें तें. पळय, ल्हान आसतना आमी तितलें नोको, पूण एसएससीन पावलीं की ना आमी खूब जाणो, आनी जीं कोण शिकोंक ना तांकां तें समजना. आमी कितें म्हणटा, जीं शिकलेलीं आसा तुमकां सोंपें, पूण तें समजना तुमकां, एकदम सोंपें म्हणटा. पूण सोंपें कित्याक लागून जालेलें आसा, आमी शिकत गेलेलीं आसा आनी हे भशेन तातूंत आमची वाड जाली. पूण आमी सगळीं जाणां थोडे वस्तूंनी जाणो, थोड्या वस्तूंनी आमी नकळो. हें सगल्यांकूच लागता. व्हड पुरान जालीं जाल्यार एक इंजिनियर म्हूण न्हय तूं इंजिनियरांचें सगळें जाणो, पूण तें दोतोरांचें नको, ओ रांदपाचें नको. हे बाबतींत आमच्या मदें सदांच एक उणीव आसता. सगळें कांय आमी नको आनी सगळें कांय आमकां समजोवचें ना. ताका लागून जेजून आमकां आनीक कितें सांगलां, तो म्हणटा हांव तुमकां शारोती दितलो आनी हांव गेलो म्हणटो तो तुमचे सरशीं येतलो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतलो. कितें शिकयतलो? सगळें जेजू कडून तो शिकता, तो आयकता, तें आमकां कळीत करतलो. आनी हे भाशेन आमी जाणो जावंक लागतल्या, पूण त्या त्या पावंड्यार पावले म्हणटच तितलें तो आमकां शिकयतलो. हे भाशेन आमचें सगळें घडटलें. आतां पावलूय तेच भाशेन त्या आतेन्याच्या लोकांक सांगता, पळय तुमचे मदें खूब देव आसात आनी खरेंचपणी तुमी धर्मूत मनशां, पूण तुमच्या मदें एक थंयसर जागो आसा जो देव जाका आमी आजून वळखना ताचे पासत तुमी तो जागो दवरलेलो आसा आनी ताका तुमी बसतात. वय, ह्याच देवाची तुमकां हांव खबर सांगता. होच देव रोचणार, ताणें सगळें रोचलेलें आसा, ताचें सगळें आमी आसा, जियेता आनी भोंवता, तो सगळें करता, सगळें चलयता आनी तोच ताच्या पुताक हांगसर धाडून ताणें आमकां सुटका सोडोवन दिल्ली आसा. कसली सुटका दिल्ली आसा? जीं आमचीं चिंतनां, उतरां, कोन्न्यो आमचे सावन उपजवतात त्यो थोड्या वेळान आमकांच आपल्या ताब्यांत करता आनी ताचे आमी गुलाम जावंक लागता. बऱ्यो वायट जावं, पूण जरी तो त्योच वस्तू देवासून उपजवत तर त्यो आमकां अदीक आनी अदीक वाड दीत आसतात. आमी देवाची खोलाय हे परी चाकूंक पावता आनी तो इतलो उफाट आसा की आमकां तें केन्नाच समजोवचें ना. पूण आमी जे खोलायेन वाडोवंक लागता तितली आमकां खूब म्हणून तूं समजणी मेळोंक लागता. आमी दुसऱ्यांक समजून घेता आनी हे परी दुसऱ्यांक आमी देवा सारकी जावंक लागता आनी देवार बरोबर रावली म्हणटच हें सगळें घडटा. हेंच आमच्या सायबाच्या जिवितान घडलें. तो खूब जाणां आसलेलो, इनास तितलें नाका आसलेलो, पूण मागीर ताका कळोन आयलें की इनासा कडेन ज्यो वस्तू आहा त्यो ताचे कडेन ना. आत्मीक वस्तूंनी तो एकदम उफाट खोल आसलेलो आनी तें तो मागीर शिकोवंक लागलो. जेन्ना देवान ताचें मन, ताचें काळीज उक्तें केलें, तो ताचें सगळें आयकोन तो एकदम धादोशी जातालो. ताचेच सरशी तो रावंक सोदतालो, पूण ताका थंयसर रावंक तितलोच वेळ आसलेलो. मागीर तो देवासून सगळें शिकूंक लागलो. कशें? दिमयेर घालून आपले दिमयो तो देवा कडेन मागतालो. हे परी तो पिराचीत करतालो आनी सगळेंच जिवीत आपलें देवाक भेटयतालो आनी देव ताका पवित्र आत्मो दिवन जेजू सारको तो अदीक आनी अदीक जावंक पावलो. हाका लागून तो आमकां बरे भशेन समजता, सगळें आमचें तो जाणो आनी जेन्ना आमी ताका सांगलें की ना तो आमचें आयकोन बापाशी, जेजूशी आनी पवित्र आत्म्याशी सांगोन आमकां बरेपणान दवरूंक तो वावुरता. हाका लागून आतां आमी सगळीं जाणां रातचीं 5 मिनट, सकाळचीं 5 मिनट तुमी ते भाशेन जियेतात म्हूण हांव जाणो. हो निमाणो उगत आनी उठपाचो उगट, सुरवातेचो उगट आमी जेजू बरोबर सारया आनी बाकीचें सगळें थाऱ्यार येतलें. ताचे सोम्या आमी आसा, जियेता आनी भोंवता तें सारकें सिद्ध जातलें, गोड जातलें आनी आमी खुशालकायेन जियेतले. सगळीं जाणां हात जोडून हे बरी वण्टीन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमी एकवटून रावया. सुस्कार घेतलो म्हणटोच कुडींत, मनांत, आत्म्यांत तो बरोन येता. सुस्कार भायर सोडटना सगळें आमचे भितर आसा ताचें आनी आपल्यापणाचें, देंवचाराचें सगळें भायर काडया आनी हे परी सगळें भायर काडलें म्हणटोच तें नितळ निर्मळ जावन बरें पळय तें अदीक बरें जावंक लागतलें. वायट आहा तें काडून ताच्या जाग्यार आपलें बरेंपण तो भरून काडटलो आनी आमी ताच्या जिवितान परजळीत जावंक लागतले. हांव उतरां, कोन्न्यो, चाल आमची न्हय जेजूची जावंक लागतली. तें आमकां समजोचें ना, पूण दुसऱ्यांक तें कळटलें, कित्याक तांकां एक धादोसकाय मेळटली. आमचे सरशी रावन तांकांय बरें दिसूंक लागतलें आनी सदांच आमी तांकां उत्तेजन दितले. हांव एक प्रेरणा तांकां मेळटली, ती आमचे सारकी जावंक आवडयतली. पूण आमचे सारकी न्हय, आमी सगळीं जाणां जेजू सारकी जावया आनी आमची आतां मागणी देसां देवाक उबारून ह्या संवसारा पासत आमी मागया. सुरपुदेदार आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुंडायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. आतां भेटवणेच्या वेळार आमचें सगळ्यांच जिवीत जेजूक आमी भेटोवया. उंडो आनी सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत जाता, तेच भाशेन आमी अदीक आनी अदीक जेजू सारकीं जावंक आमचें सगळेंच ताका ओपून दिवया. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदात देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावांक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पोरा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देणे घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं, आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा ताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब यूग सोंपलो, इबाडलोलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्णायेक पावलो. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वचच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी उडोकाता आनी हे काशिंतले पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसो, आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरचुडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दवरूम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदिदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून जे मागणें आमकां शिकयलां तेंच मागणें जेजू जो आमचे भितर जियेता तो आमचे सवें बापाक म्हणटा आनी हे परी तो आमकां आपल्या देवपणांत वांटोक दिता. ताच्या पवित्रपणांत आमी भाग घेवया आनी अदीक आनी अदीक ताच्या पवित्र आत्म्यान भरोन सगलीं आमचीं उतरां कोन्यो घडून येवच्याक आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पुडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो अशें नोत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी ह्या वेळार आमकां हांगसर घरांत आसलेल्यांक तूं हाजीर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन एकामेकाक आमी शांती ताची दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आनी हेच परी आमी ताका हें मागणें करून आत्मीकपणी ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हजेन शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कदींच कोटसरूंक म्हाका निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या जेवणाक येयात, भाव भयण कशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान कशी दादोसायात. म्हज्या जेवणाक येयात, भाव भयण कशी बसात, म्हज्या कुडी रोगतान कशी दादोसायात. जेजू जिवीत तुजें, जावं जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें, जावं जिवीत आमचें. घे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. कोणाले बापा, सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नावीन. आमेन. देवाक आमी आर्गां दीत रावया, कित्याक ताणें आमकां ही कृपा दिल्या मिसान वांटो घेवच्याक. आनी इगोर्जेन वचनात आमी, पूण मीस आमच्यान घरा रावन तातूंत भाग घेवंक जाता. मीस आमी फकत आयकना, आमी तातूंत भाग घेता, पार्टिसिपेट करता. आमी देवाक आर्गां दिवया. ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून अजून खोलायेन आमच्यान ही समजणी मिसाची घेवंक जाता. चार भाग आसात. पयलो भाग म्हणजे जंय दोगां तेगां एकठांय जाल्लीं आसा, जेजू थंयसर आसा म्हणटा न्हय वय. आतां आमी घरांत जीं एकठांय जाल्लीं आसा ती ह्या मिसान वांटो घेतलो की ना, आनी कितलींशीं जाणां मिसान वांटो घेता. आमी सगलीं एकवटोन जेजू सरशीं आमी एक फामील जाता. दुसरें म्हणजे आमची पातकां आसात न्हय, ती आमी कबूल करून सगलीं भायर काडटा. तो आमकां नितळ निर्मळ करता आनी ताच्या उतरांतल्यान तो आमचे सरशीं येवन आमची मनां काळजां उजवाडायता. मागीर कोमयाच्या वेळार तोच जेजू आमी शेवता, ताकाच आमी शेवलो की ना, तो आमच्या काळजांत आसा. आतां ह्या दिसांनी आत्मीकपणी येता, ताका एकवटन रावता आनी हे परी आत्मीकपणी सगल्या जाणांक आमी एकवटन आसा. हे भाशेन जेजू सगळें आमचो संबंद घट जाता. पूण हें सगळें कशें घडटा? ताच्या मुन्यारा वरवीं. म्हाका ताणें निवडलेलो आसा हो वावर तुमचे पासत आनी देवा सोवें करच्याक. तर हे परी देव आमचे सोवे मिसांतल्यान हाजीर जाता. इतली खोलाय आमचे सोवे आसा. देवाक आर्गां दिवया आनी आशिर्वाद घेवन अदीक खोलायेन जेजू बरोबर आमचें जिवीत सारया. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ह्या दिसांनी आमी सायबीण मांयक उलो मारीत आसा. मायाच्या म्हयन्यांत आमी त्योर्स करता. आतां आमच्यान सगलो त्योर्स हांगसर करूंक जायना, पूण हें मागणें जें आमकां पाप सायबान दिलेलें आसा तें हांव म्हणटा, एक आमच्या बापा, तीन नोमन आनी मारयेचें तुस्त, मागीर निमाणें गायन घेवन सायबीण मांयचें, मागीर आमी सायबाचें मागणें घेवया. तुजे राखणे खाल आमी आसरो घेता, देवाचे भाग्योंत माये. आतांचे गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्खो संवसार संकश्टाक आनी आकांताक सांपडला, आमी तुज्या गोपान उडून येता, देवाचे आनी आमचे माये, आनी तुजे राखणे खाल आसरो सोदता. कोरोना व्हायरस पेस पिडे वेळार तुजी काकळुतसार नदर आमचेर घाल. भोवभाग्योंत आंकवार मारये, दुखी जाल्ल्यांक आनी आपल्या मोगाच्या मेल्ल्यां खातीर रुदोन कोत्तल्यांक, भोव करून फावो ते परी मातयेक लावंक घडोंक ना तसल्या मेल्ल्यां खातीर रडटल्यांक तुजी बुजवण दी. आपल्या मोगाच्या पिडेस्तांचो हुस्कार कोत्तेल्यांक लागीं राव. तेच परी हे पिडेची पोसरणी वाटोवचे खातीर जांकां आपल्या पिडेस्तांक लागीं रावंक घडना तांकां तुजी गोठाय दी. इकॉनॉमीचेर आनी नोकरेचेर परिणाम जातलो त्या दुबावा फुडारा विशीं हुस्को काडटात तांकां बोरवाशान भर. देवाचे आनी आमचे माये, हें व्हड संकश्ट सोंपोवंक आनी बरवासो आनी शांती नव्यान उदेवंक देवा आमच्या काकुळतीच्या बापा लागीं माग. पिडेंत पडलेल्यांच्या आनी मरून गेल्ल्यांच्या कुटुंबांक बुजवण मेळूंक आनी तांचीं काळजां विस्वासान आनी खात्रेन भरूंक काना गांवांत तुवें मागलोलें ते परी तुज्या दैवीक पुता लागीं माग. दुसऱ्यांक साल्वार करूंक आपलें जिवीत रिस्कार घालतात त्या दोतोरांक, नर्सींक, भलायकी खात्यांतल्या वावराड्यांक आनी आप खुशेन वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ. तांच्या महान वावराक तेंको दी आनी तांकां बळ, उदारपण आनी बरी भलायकी फावो कर. दीस आनी रात पिडेस्तांची सेवा करतल्यांक आनी गवळीक हुस्क्यान आनी शुभवर्तमानाक विस्वाशी रावंक सगल्यांक आदार आनी सहकार दिवंक वावुरतल्या याज्ञिकांक तूं लागीं राव. भाग्यवंत आंकवारी, हे पिडेचेर जैत व्हरूंक विज्ञानीक मळार वावर करतल्या भावा भयणींची मनां उजवाडाय आनी एक गुणदायक वखद तयार करूंक तांकां आदार दी. राष्ट्रीक फुडाऱ्यांनी जिविताच्यो मुळाव्यो गरजो शाती पावोवंक आदार जाय आसलोल्यांक जाणवायेन, हुस्क्यान आनी उदारपणान मजत दिवंक शिकोर आनी लांब नदरेन आनी एकचाराच्या मनान समाजीक आनी आर्थीक प्रश्न सुटावे करूंक ते वावरूं. भोव भाग्यंत मारये, झुजाचीं हत्यारां तयार करूंक आनी राशीक मारूंक दुडू खर्चुंचे सुवातेर फुडाराक असलीं व्हड संकश्टां वाटावचे खातीर बरो सोद वावर करूंक पयशे खर्चूंक आमचीं अंतस्करणां जागय. भोव मोगाळ माये, आमी सगट एक भोव व्हड फामिलीची वांगडी म्हूण वळखून आमकां एकठांय करतात ते संबंद उखलून दवरूंक आमकां आदार दी. हे वरवीं भावपणान आनी एकचारान आमी गरजेवंतांची आनी गरिबांची परिस्थिती सुदारूंक आदार दिवंक पळय पावतले. आमकां भावार्थान मजबूत, सेवेन दिवरादीक आनी मागण्यांत थीर कर. मारये, कश्टवतल्यांचे बुजवणे तळमळतल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांक वेंगय आनी आपलो पदवेदार हात पातळून ह्या पेस पिडेंतली आमकां निवारूंक आनी मनशा जिवीत आदले परी नव्यान चालू जावंक देवा लागीं विनंती कर. आमचे यात्रेन तारोणाची आनी बोरव्याशाची खुणां कशी तूं परजळटाय. तर आमी तुका शरणां येता एक होनवाळे, मोगाळ आनी दुर्लभ आंकवार मारिये. आमेन. आमचे बापा, तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यंती मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यंती मरे, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोर ठांय आसा, ओस्तुऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भाग्यवंती मरे, देवाची माय, आमा पापयां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले चाकोरणीचेर ल्हानविकायचेर ताणें दिश्ट घाली. हय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर बलिश्त पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेंत ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दत्तल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता. इनोळख्यांक उंच उबारता. बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामाक आनी ताचे संस्थी खातीर सर्व काळा तुज्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो, तुजे काकळीचो तुवें उगडास केलोय आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां गेलोय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो सदां आनी सदां सदां सर्वदा. आमेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आदी सदां आनी आतां सदां आनी सदां सर्वदा. सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो सदां आदी आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा. सर्वदा. आमेन. भाग्यवंत फ्रांसीस शवेरा, आमचो दृढ विस्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना, कित्याक तुवें आमकां केन्नाच सोडूंक नाय, पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळ्ळ्याय. हालींच कोवीड 19 हें पॅन्डमीक व्हायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक हजारांनी मारून उडयत आसा, पूण तुज्या आसण्यांक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली. ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा. आनी आमकांच न्हय, पूण सगल्या इंडियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसरा खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण भरवासो आसा. ही कृपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन.